नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. गोंय ही भोगाची भूंय न्हय, ती देवांची भूंय आसा. सनातन संस्कृताय आनी शंकनाद महोत्सवाक लागून गोंयचे अर्थवेवस्थेक आनी सांस्कृतीक पर्यटनाक चालना मेळटली अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. गोंयांत वैजकी पर्यटन चालीक लागचें हे खातीर हॉस्पिटलांनी वैजकी साधन सुविधा वाडयतले अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. म्हादयचें उदक कर्नाटका वटेन वळोवपाक गोंय प्रदेश काँग्रेस समिती कशीच दिवची ना हे विशीं गोंय प्रदेश काँग्रेस पक्ष खर विरोध करतलो अशें विधान काँग्रेस पक्षाध्यक्ष अमित पाटकर हांणी केलां. 3 वर्सांतल्यान एकदां येवपी पैंगीण काणकोणची श्री बेताळ देवस्थानाची घड्यांची जात्रा आयज व्हड भक्तिभावान आनी धर्मीक विधीन मनयली. आतां पुराय खबरो. आदल्या काळांत दर्या पळोवपाक तशेंच हेर गजाली पळोवपाक लोक गोंयांत येताले. गोंयांत सनातन संस्थेचें काम सुरू जाले उपरांत भारतीय संस्कृताय आनी देवळां पळोवपा खातीर नागरीक गोंयांत येतात. गोंय ही भोगांची भूंय न्हय, ती देवांची भूंय. सनातन संस्कृताय आनी शंकनाद महोत्सवाक लागून हांगाचे अर्थवेवस्थेक आनी संस्कृतीक पर्यटनाक चालना मेळटली. सनातन संस्थेचें काम समाजा खातीर प्रेरणादायक आसा अशें गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. सनातन संस्थेचे संस्थापक डॉ. सच्चिदानंद परब्रह्म जयंत बालाजी आठवले हांची 83वी जयंती आनी संस्थेची रुप्या महोत्सव वर्स मनोवपा खातीर गोंयांत आयज सावन 19 मे 2025 मेरेन फोंडेच्या फर्मागुडये वयल्या गोंय अभियांत्रिकी महाविद्यालयाच्या मैदानाचेर इतिहासीक सनातन राष्ट्र शंकनाद महोत्सव आयोजीत केला. ताच्या उक्तावण सुवाळ्यांत ते उलयताले. ह्या संदर्भांत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी गोंय सरकारा वतीन सच्चिदानंद परब्रह्म डॉ. जयंत आठवले हांकां शाल, माळ आनी भेटवस्तू दिवन खासा भोवमान केलो. जाल्यार देशाचे राखणे खातीर केल्ल्या वावराक लागून मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे कडेन डॉ. जयंत आठवले मदत निधी दिलो. ह्या उत्सवा खातीर 23 देशांतले 19,000 परस चड भक्त हाजीर आशिल्ले. उत्सवाचे सुरवेक शंख कवच, गणेश वंदना वाजोवन वैदीक मंत्रांचें वाचन करून मानेस्तांचे हस्तुकीं पारंपारीक दिवली पेटयली. ह्या वेळार दत्त पद्मनाभ पिठाचे पद्मश्री सद्गुरू ब्रह्मेशानंद स्वामीजी, सनातन मंडळाचे संस्थापक देवकीनंदन ठाकूर, केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नायक, वीज मंत्री श्री सुदीन ढवळीकार, समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय, भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक, मैसूर राजघराण्याचे युवराज आनी मैसूराचे खासदार श्री यदुवीर कृष्णदत्त चमराज वाडियार, सुदर्शन न्यूजचे मुखेल संपादक सुरेश चव्हाणके, सनातनचे प्रवक्ते श्री चेतन राजहंस आनी अभय वर्तक हजर आशिल्ले. केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी आपल्या उलोवपांत सनातन राष्ट्राचो मुहूर्तमेळ गोंयांतल्यान जाता हो इतिहासीक खीण जावन आसा अशें सांगून सनातन राष्ट्र निर्माण करपाच्या वावरांत गोंयचे धर्मप्रेमी सनातन संस्थे वांगडा आसात अशें तांणी आपल्या उलोवपांतल्यान सांगलें. केंद्र सरकारान देशांतल्या जायत्या राज्यांनी एम्स हॉस्पिटलां बांदल्यांत. गोंयांतूय सुसज्ज अशें एम्स हॉस्पिटल सुरू करचें अशी मागणी गोंय सरकार केंद्रा कडेन करतले. ही माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी आयज मडगांवां दिली. ते खातीर आपूण रोखडोच केंद्रीय भलायकी मंत्री JP नड्डा हांची नवी दिल्लींत वचून भेट घेवन ही मागणी करतलो अशें तांणी सांगलें. मडगांवां घडोवन हाडिल्ल्या एका भलायकी तपासणी शिबिराचें आयज सकाळीं मंत्री राणे हांचे हस्तुकीं उक्तावण केलें. ह्या वेळार मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हजर आशिल्ले. कांक्र ह्या रोगाचेर प्रोटोन ही उपचार पद्दत प्रभावी ठरता. ते खातीर गोंयांतल्या सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटलांनी प्रोटोन ही उपचार पद्दत सुरू करपाचो यत्न गोंय सरकाराचो आसतलो अशें तांणी सांगलें. गोंय वैजकी महाविद्यालय हॉस्पिटलांत यकृताच्या दुयेंसाचेर उपचार सुरू करतले. तशेंच गोंयांत वैजकी पर्यटन चालीक लागचें ह्या खातीर हॉस्पिटलांनी वैजकी साधन सुविधा वाडयतले अशी माहिती तांणी हे वेळार उलयतना दिली. म्हादयचें उदक कर्नाटका कडेन वळोवपाक गोंय प्रदेश काँग्रेस समिती कशीच दिवची ना हे विशीं गोंय प्रदेश काँग्रेस पक्ष खर विरोध करतली अशें विधान आयज काँग्रेस पक्षाचे प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हांणी केलां. पणजे काँग्रेस हावसांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार ते उलयताले. म्हादयचें उदक वळयत जाल्यार ताचो गोंयच्या सैमाचेर कसो वायट परिणाम जातलो ते विशीं कांय विज्ञानीक संस्था, इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्स, दी अशोका ट्रस्ट फॉर रिसर्च इन इकॉलॉजी अँड एनवायरमेंट, तशेंच नॉर्वेजियन इन्स्टिट्यूट फॉर वॉटर रिसर्च आनी IIT मुंबय हांणी लेगीत अहवाल दिला. ह्या अहवालाची प्रत, डेटा आनी रिसर्च पेपर काँग्रेस पक्ष म्हादय बचाव अभियानाची निमंत्रक निर्मला सावंत हांकां दितले अशी माहिती तांणी ह्या वेळार दिली.
ह्या पत्रकार परिशदे दरम्यान म्हादयचें उदक कर्नाटका कडेन वळयत जाल्यार ताचो गोंय राज्याच्या पर्यावरणाचेर कसो परिणाम जातलो ताची माहिती प्रेजेंटेशन माध्यमांतल्यान ह्या वेळार खबराकारां मुखार सादर केली. ह्या वेळार दक्षिण गोंयचे खासदार कॅप्टन विरियातो फेर्नांडीस तशेंच काँग्रेसीचे हेर वांगडी हजर आशिल्ले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. 3 वर्सांतल्यान एकदां येवपी पैंगीण काणकोणच्या श्री बेताळ देवस्थानाची गड्यांची जात्रा आयज व्हड भक्तिभावान आनी विधी सयत मनयली. हे जात्रेक 4 गड्यांक 25 फूट लांबायेर बांदिल्ल्या राठाक बांदून घुवणावपाची प्रथा आसता. आयज दनपरां ही प्रथा जाल्या उपरांत हे जात्रेची सांगता जाली. पैंगीण काणकोणच्या श्री परशुराम पंचग्राम देवता मजगतीं बेताळ ही एक देवता आसून काणकोणच्या लोलयें, पैंगीण आनी खरगाळ ह्या 3 गांवांचें बेताळ हें दैवत जावन आसा. 3 वर्सांनी एकदां जावपी हे जात्रेक राठाचेर भोंवडावपी गड्यांची प्रथा पळोवपाक हजारांनी लोक काणकोणा जमतात. आयजय ह्या उत्सवाक भाविकांची व्हड गर्दी आशिल्ली. म्हादयचें उदक कर्नाटका वटेन वळयलें जाल्यार गोंय राज्याक तातूंतल्यान व्हडलोसो धपको बसचो ना अशी सुचोवणी राष्ट्रीय दर्या विज्ञान संस्थेन म्हादय विशीं तयार केल्ल्या अहवालांत म्हळां. मात ह्या अहवालाचो गोंय सरकारा कडेन तशेंच सर्वोच्च न्यायालयांत सध्या सुरू आशिल्ल्या केशी कडेन कांयच संबंद ना अशें विधान मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. गोंय सरकारान वा म्हादय लवादान राष्ट्रीय दर्या विज्ञान संस्थेक हो अहवाल करपाक सांगूंक नाशिल्लो. हो अहवाल एनआयओ स्वता तयार केला. ताका लागून ह्या अहवालाचो सरकारा कडेन वा सध्या कर्नाटका आड गोंय सरकाराची सर्वोच्च न्यायालयांत आशिल्ल्या केशीचेर कांयच परिणाम जावचो ना अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. संयुक्त राष्ट्राच्या अन्न आनी शेतकी संघटनेन 2024 वर्सा संवसारीक उपासमारी संकश्ट वाडत आशिल्ल्याचें सांगलां. 53 देशांनी 29.5 कोटी लोकांक खर अन्न असुरक्षीततायेचो त्रास जाला, जो 2023 वर्साच्या तुळेंत 1.37 दशलक्ष वाडला. सुदानांत दुकळ आनी गाजा, दक्षिण सुदान, हैती आनी माली हांगा उपासमारीची विनाशकारी पातळी दिसून आयली. तशेंच मे ते सप्टेंबर 2025 ह्या काळांत गाजा हांगा दुकळ येवपाची शिटकावणी संवसारीक अहवालांत दिल्या. ऑपरेशन सिंदूर उपरांत पाकिस्तान पुरस्कृत आतंकवादा आड भारताची भुमिका मांडपा खातीर सरकार वेगवेगळ्या देशांनी 7 भोवपक्षी शिश्टमंडळ धाडटलें. हें भोवपक्षी शिश्टमंडळ ह्या म्हयन्याच्या अखेरेक संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा मंडळाच्या वांगडी देशां सयत मुखेल भागीदार देशांक भेट दिवपाचें आसा. तातूंत वेगवेगळ्या राजकी पक्षांतले खासदार, नामनेचे राजकीय व्यक्ती आनी नामनेचे राजनितीक आसतले. मजगतीं प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना भाजपा खासदार रविशंकर प्रसाद हांणी सांगलां की हो उपक्रम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या दूरदृश्टीची देख दिता. तातूंतल्यान भारताच्या सामुहीक संकल्पाक लागून आतंकवादाच्या आड एकवटीत उबे रावपाचें म्हत्व संवसाराक दिसतलें अशेंय तांणी मुखार म्हळां. आनी आतां हवामान खात्यान आयज सावन फुडले 4 दीस राज्यांत वादळी वाऱ्या सयत मध्यम पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. ते प्रमाण फुडल्या 4 दिसां खातीर पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. 21 आनी 22 मे दिसा हलको पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. काल रातीं राज्यांतल्या कांय वाठारांनी व्हड प्रमाणांत पावस पडलो. हवामान खात्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण आयज पणजेंत चडांत चड तापमान 35.8 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26.9 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. जाल्यार मुरगांवांत चडांत चड तापमान 34.8 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 26.4 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. फुडले 6 दीस राज्यांत चडांत चड तापमान 34 ते 35 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 26 अंश सेल्सियस इतलें उरपाची शक्यताय खात्यान उक्तायल्या. राज्यांत फाटल्या 24 वरांत सरासरी 5.2 मिलीमीटर आळवेळो पावस पडला. 22 मे दिसा राज्यांत हवामान सुकें उरपाची शक्यताय आसा. इतले मजगतीं अंदमानांत दाखल जाल्ल्या वाऱ्या वयल्यान मॉन्सून 27 मेक केरळांत पावतलो असो अदमास हवामान खात्यान केला. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो.
गोंय ही भोगाची भूंय न्हय ती देवांची भूंय आसा. सनातन संस्कृताय आनी शंकरनाथ महोत्सवाक लागून गोंयच्या अर्थवेवस्थेक आनी सांस्कृतीक पर्यटनाक चालना मेळटली अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. गोंयांत वैजकी पर्यटन चालीक लागचें हे खातीर हॉस्पिटलांनी वैजकी साधन सुविधा वाडयतले अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. म्हादयचें उदक कर्नाटका वटेन वळोवपाक गोंय प्रदेश काँग्रेस समिती कशीच दिवची ना हे विशीं गोंय प्रदेश काँग्रेस पक्ष खर विरोध करतलो अशें विधान काँग्रेस पक्षाध्यक्ष अमित पाटकर हांणी केलां. आनी 3 वर्सांतल्यान एकदां येवपी पैंगीण काणकोणची श्री बेताळ देवस्थानाची गड्यांची जात्रा आयज व्हड भक्तिभावान आनी धर्मीक विधीन मनयली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.